गाइस अभी हंगा सा पेट के धार बंदोड़ा हंगा सा सर्वे नंबर 206 रॉड्रिगीज मुंटेन की प्रॉपर्टी आसा, प्राइवेट प्रॉपर्टी। आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें सकाळीं की तुका म्हणलें जाल्यार जंगली दुकर जे आसा ते हाडून हांगा कट करता म्हणून। तेन्ना आमी आयले चॅक केले जाल्यार आमकां दिसलें पडलें की तेका म्हणल्यार 13 सुमार सॉस आशिल्ले जिते हें आशिल्ले आनी 4 कट केल्ले दुकर हें आशिल्ले तेजे मास जें आसा तें कट केल्लें आसा हांगा। आनी आतां वॅटनरी डॉक्टर आयला, तो एग्जामिनेशन चालू केला ताणें आनी ताणें सँपल घेवपाक स्टार्ट केला हाजेर आनी फुडले कारवाय जी आसा ती चालू आसा। आनी रिसंट कितें डॅवलपमेंट जाता तें आनी तुमकां इनफॉर्म केन्ना इनफॉर्मेशन केन्ना इनफॉर्मेशन सकाळीं आमकां अरावंड 7 सुमार इनफॉर्मेशन मेळ्ळी आमी इमिजिएट आयले हांगा आनी पळयलें तेन्ना एक मनीस आमी हें केला अरेस्ट केल्लो आसा आमी। ओके मंजुनाथ दोड्डमणी म्हूण ताका आमी अरेस्ट केल्लो आसा आनी फुडली आनी एकली बायल मनीसूय बी आसा तिकाय बी तिकाय बी अरेस्ट केला आमी। आतां तुजें नांव कितें? बसवा बसवा म्हणून तिकाय बी हें केल्लें आसा। तेंच्यांनी क्लेम केला की तिका म्हणल्यार हुबळी सावन ते हाडटा म्हणून तुमी, पूण सद्याक आमी फुडलें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी डॅवलपमेंट जातकीर आमी तुमकां इनफॉर्म करतले। फिर अपना चेक पोस्ट है ना बोले का वहाँ क्या करते थे हाड़ताले को गाड़ी घेन ते कशे सोडता पैसे दिताले सकाळीं येता आमी कामार 4 वर काम करता हांगा काम करता कापपाचें फक्त तिस्कार रावता न्हू तिस्कार कितें बिजनस आसा तुमचो कसलो नांव कितें जें म्हणलें नांव म्हाका म्हाज्या फ्रेंडान कॉल केलो म्हाका सांगलें की हांगा अशें अशें चल्लो आनी हांव म्हाजी बायक घेवन हांगा येयलें मागीर म्हाजे वाटेर हांवें आनी दोग तीग जाण येयले आनी आमी हांगा येतकूर हें हांगा पळयलें हांगा पयलीं ते 7-8 जाण आसले तितूंतले 6 जाण गेले आनी एकट्याक आमी धरलो आनी दवरलो आनी मागीर हांवें सरपंचाक कॉल केलो मागीर सरपंच आयज सकाळीं फुडें आमचो पंचायत मेंबर आसा पळय महेश ताका कोणी तरी इन्फॉर्मेशन दिलें की हांगासर दुकर हाडटा आनी कापता म्हणून तो बेगीन बेगीन हांगा येयलो येयलो आनी तेणी नोटीस केलें आनी मागीर तेणी आमकां फोन केलो मागीर आमी फॉरेस्टाक पळयलें आनी बाकीचे पुलिसांक हेका सांगलें मागीर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे मनीस येयल्या म्हणून आयज हें जालां पळय तेज्या बद्दल आमी खंत व्यक्त करता। कारण आमी सरकारा कडेन मागता की हो जागो भाड्याक दिवपी मनशाचेर आनी ते काम करपी हे नाकाशिल्ले करता पळय आमच्या गांवांत तेंचेर स्ट्रीक्ट एक्शन जावपाक जाय। कारण हे भाडें मेळटा म्हणून कितें भायले लोक हे तेंच्यांनी येवन जागे घेतले हांगासर आनी भाडें मेळटा म्हणून कितें करपाक दिता त्या लोकांचेर पयलीं एक्शन जावपाक जाय आनी हे करता पळय तेंकांय तेंचेर स्ट्रीक्ट एक्शन जावपाक जाय। आयज हे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट हांगा आसा ते आमकां तरी पळयल्यार ते रानटी डुकर कशें दिसता पूण ते सारके हे जावपाक जाय पूण ते रानटी आसूं नाल्यार खंयचे आसूं ह्या लोकांचेर एक कितें करता वायट काम तेजेर सामकें एक्शन जावपाक जाय। आतां हें कितले वर्सांच्यान चालू आहा तें तुमकां कितें न्यूज मेळ्ळें ना? आयजूच आमकां कळ्ळां न्ही, आतां लोक सांगता की वास येतालो हे ते म्हणून, पूण आमकां अशें परफेक्ट कोणी सांगिल्लें आयज कळना फुडें आमी ही कारवाई म्हणजे आमी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक कळयलां पंचायतीक बी कांय कळूंक नाशिल्लें ना पंचायतीक कांयच खबर ना आनी आमी पंचायतीन असले केन्ना इंटरफेर करून दिवपा ना म्हणून हांव जाल्यार म्हणटा की हे कोण भितर इनवॉल्व आसा पळय तेजे सामकें स्ट्रीक्ट एक्शन जावपाक जाय।